Goa Forward Party Chief Vijay Sardesai has raised strong objection to the recent gazetted notification reducing the number of wards in the Margao municipality from 25 to 24 despite an earlier decision to increase them to 27. Sardesai accused the government of misusing its power and demanded that election be conducted in a fair and a transparent manner without sidelining the opposition. He also highlighted that the lack of clarity regarding ward reservations and expressed concern that no section of society should face injustice due to arbitrary decisions. एक म्हणल्यार 25वो वॉर्ड जो आशिल्लो तो ताणी ह्या 24 भितर घाला. कित्याक घाला आसत? SIR खातीर मतां कमी जाली म्हणून घाला आसत. बरें आहा. पूण जॉग्राफिकली तो वॉर्ड खंयच्या 24 गेलो? पळय इलेक्शन म्हणटा तें पारदर्शक पद्दतीन जावंक जाय. म्हणल्यार कितें? इट हॅज टू बी ट्रान्सपेरंट. इट कॅनॉट बी ओपेक. इलेक्शनाक लोक उबे रावपाचे आहा. तातूंत डिलिमिटेशन आसा तें आसाच. रिजर्वेशनूय म्हणटा ती वस्त आहा. म्हणटकर आतां एक मडगांव म्युनिसिपालिटीचे एरिया म्हणल्यार फातोर्डा मतदारसंघ, मडगांव मतदारसंघ आनी हावजींग बोर्ड म्हणटा तो कुडचडेचो मतदारसंघाचो भाग हे घेवन मडगांव म्युनिसिपालिटीची एरिया जाता. हातूंत 25 वॉर्ड आशिल्ले. हे 25तले आतां जर 24 केल्या जाल्यार 25वो वॉर्ड जो आशिल्लो जॉग्राफिकल एरिया ताजी ती खंयच्या वॉर्डान घाली ती आमकां अजून खबर ना. ती कोणाक खबर ना. खबर कोणाक आहा? फक्त रुलींग पार्टीक खबर आसा आनी स्टेट इलेक्शन कमिशनाक खबर आहा. आतां रुलींग पार्टी आनी स्टेट इलेक्शन कमिशन उबे रावतले काय आमी रावतले उबे? कळ्ळें तुका न्ही? हें एक मेन प्रॉब्लेम आहा. आतां ताजे मागीर हें डिलिमिटेशन जाल्या नंतर फुडलो स्टेप कितें येता? रिजर्वेशन. आतां हो जो भाग तुवें काडून खंय घाला तातूंत भितर OBC कितले आसतले? OSC कितले आसतले आनी ST कितले आसतले? हें स्टेट OBC कमिशना कडेन डिटेल आसपाक जाय. ह्यो डिटेल 25च्या वॉर्डाच्योच तांचे कडेन सारक्यो नाशिल्ल्यो. आतां 24 करून त्यो डिटेल केन्ना कळटल्यो? आनी सपोज तुमी एक वॉर्ड OBC केलो आनी तातूंत OBC नाच जाल्यार तें अन्याय जालो ना? खरें OBC घटकाक जंय चड आसा थंय तांकां रिप्रेझेंटेशन मेळूंक जाय. आतां तें भलतेंच जालें. दुसरें हें डिलिमिटेशन पडतें करून सरकाराक आनी चान्स मेळटा वॉर्डाक नंबर नवे घालपाक. म्हळ्यार अशें धरुया की एक जाग्याचेर रिजर्वेशन जावंकूच ना. आतां एक पाजीफोंडाचो वॉर्ड आहा आमच्या मतदारसंघात 5-6 फावट जाले आतां की थंय रिजर्वेशन वुमन रिजर्वेशनूच जायना. आतां परतेंय ताका नंबर दुसरो घालता जाल्यार परतेंय तें जावचें ना. मागीर थंयच्या बायलांचेर अन्याय न्ही तो? थंयच्या OBCचेर अन्याय न्ही तो? सो सगळें जर पळोवंक गेलें जाल्यार सरकारान म्युनिसिपल इलेक्शनाचें खतखतें केलां. हें खतखतें तांकांच खबर नासता म्हाका कितें जाय तें. आनी अशें जाता ताजेर जर पळोवंक गेलें जाल्यार म्हाका दिसना की हें इलेक्शन कंडक्ट ते करूंक शकतले म्हणून. आनी मे बी तांकां तें करपाचें नाय आसत. कळ्ळें तुका न्ही? एज फार एज माय पार्टी इज कन्सर्न वी आर रेडी फॉर द इलेक्शन्स. पुणून आमकां पयलीं सांगात सारकें. आनी ताजे खातीर आमी कोर्टान गेल्ले आहा. कळ्ळें तुका न्ही? आमी नोटीस दिल्या कोर्टान गेल्या आनी आमी म्हणटात की आमकां क्लॅरिटी जाय. इलेक्शन केन्ना जातलें तें, खंयचे वॉर्ड आसतले ते, खंय रिजर्वेशन जातलें तें आनी हातूंत ट्रान्सपेरन्सी जाय. हातूंत सरकाराचो हस्तक्षेप जावन जे लास्ट मिनीट घुसपागोंदळ करता पळय ते करूंक तांकां मेळूंक जायना. हो म्हजो डिमांड आहा. आनी सरकार हे बरे भशेन कशें करतले हें सरकारान उत्तर दिवंक जाय. आतां कोड ऑफ कंडक्ट आसा. कोड ऑफ कंडक्टाच्या टायमार ते ऑर्डिनन्स हाडटले आनी परते 27 करतले. कित्याक अशें कितें तरी मडगांवच्या आमदारान म्हणिल्लें आहा म्हणून रिपोर्ट आयिल्लो. सो सारांश हाजो इतलो की हें खतखतें जाल्लें आहा. आतां हें खतखतें सारकें करपाक जर जायना आनी कावन्सिलाचो प्राझ म्हणल्यार टेन्युअर सोंपलो जाल्यार मागीर कितें जाता? जाल्यार तांकां एक सेक्शन 298 ऑफ द गोवा म्युनिसिपालिटीज एक्ट आहा. तो 298 कितें म्हणटा? एडमिनिस्ट्रेटर घालपाक हाजे पयलीं मुर्मुगांव घाल्लो आहा. तो कितें म्हणटा?
appointment of administrator. Under section 298, the government may appoint an administrator into bracket often a civil servant or officer to manage the affairs of a municipal council, particularly when the council cannot be constituted or has been dissolved. आता हे डिझॉल्व काय जाऊ ना, कॉन्स्टिट्यूट करपाक आमी काय तुमकां आडायना, पूण जे पद्दतीन तुमी करूंक सोदतात सगळें कुफजांव करून म्हणजे पयलो 25वा वॉर्ड खंयच्या वॉर्डान गेलो तो तुमी सांगनात, मागीर थंयचे डिलिमिटेशन प्रोसेस कंप्लीट करनात, मागीर ताजें रिजर्वेशन जातलें ताजें खतखतें जातलें. हें सगळें जर पळयलें जाल्यार हे 298 आमकां तें व्हरूंक सोदता अशें म्हाका दिसता. म्हजे पक्षाचे वतीन हांव पयलीं कंडेम करतां that this is a gross abuse of the process of law. आनीक डेमोक्रेटीक प्रिंसिपल जो आहा की सगळे जाग्यार हाडून सरकार काम करता म्हणून दाखोवन रिपोर्ट्स अशे आहा की जे म्युनिसिपल स्टाफ ज्यांकां ओबीसी हे चॅक करपाक कितले ओबीसी आहा ते सर्वे करपाक जी ड्युटी आशिल्ली तांकां 45 दीस तांणी डिले केली. म्हाका दिसता दॅट ऑल्सो इज पार्ट ऑफ द whole conspiracy to see that the elections are not held, to see that the democratic principles are not followed, and to do what you call the gross abuse of power by the government. पुढून आमचो डिमांड आसतलो की बरे भशेन इलेक्शन जावपाक जाय, ट्रान्सपेरंट इलेक्शन जावपाक जाय.